lagi soria dunia devat wakanuya anu damcu takasuya darurat tu korup dunia civita tu seluruh dunia amka burgyang tu fadakui tu syarajan wurur pavui. बाबू बिंडो सगल्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोलवलो हो दीस हांव दितां आनी आयज हे मीस भेटयता ते आपल्या 2 दिसां निमतीन देवाक दिन वाचून भेटयता कॉन्रेड फेरा आनी वेलरी मास्कारेनेस. आमच्यो गोरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडास तरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें जायन हांव तुजे खातीर मागतलों पिडेन कश्टावतेल्यांक मतीन धरून आमची जण एकल्याची गरज देवा म्हाका धरून ही मिसाची भेट भेटोवया. हे कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया. पिडेन आसलेल्यांक दोना देवाची पेकोवणी मागुया. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक तरेकवार मनीस वावर करता हे कोरोना महामारेंतल्यान तांकां राखान सांबाळ म्हूण मागुया. देवान आमकां बरेंपण दिलां देवाचे उपकारी आवटुया. काळजा मतीन हे कोरोना महामारेक लागून भिरांत घेवन जियेतल्यांक दोना देवाचें बरेंपण तांकां मेळूं म्हूण मागुया. ही सगळी मागणी एकठांय करून देवान आमकां दिल्लें बरेंपण सदां कालच्यो आमकां कुरपा मागुया. आनीच कुरपा मागून दिनवासनेच्या मनान हे मिसाची भेट भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. प्रितीवंत भयणी भावानो, देवाचो अजापवंत गूट म्हणल्यार जेजू देवाचो पूत मनशा सोयमान आमचे मदें आयलो, जियेलो आनी वावुरलो. तो परगडटालो तो संदेश आयकून आनी तो करतालो ती अजापां पळोवन लोक ताचे विशीं घुस्पलो आनी मनशा रुपान आयलोल्या देवाक वळखूंक विसरलो. वेगवेगळ्या रुपांनी आमकां भेटूंक येतल्या सोमयाक कोरेपणी वळखूंक आमकां सरळ निवळ नदर फावो कर म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान देवा लागीं मागुया. आयचो आयतार सांत पेद्रू दोन दुतांचे संस्थेच्या वावराक भेटयला. पाप सायबा खाल मिसावांच्या गांवांनी थोड्या यादनिक्यांची आनी मोठवाशांची आकारणी करूंक ही संस्था वावुरता. आमचे मदें मिशनरी मोन वाडूंक आनी जेजूची बरी खबर सगल्या मनशांक पावूंक जेजूच्या कोतकोतीत मोगान आनी मिशनरी उर्बेन वावुरतली मिशनरां आमचे पवित्र सोबेंतलीं उपसूंक एके खेरीत भाशेन आयच्या मिसांत मागुया. पूण जायते फावटी देवान दिल्लें बरेंपण ओळखूंक देवान दिल्लें बरेंपण जायते फावटी आमी खालती रावूं देवाच्या बरेपणा खातीर आमी दिनवासून फाटीं उरल्या देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोगसणें जोडूंक म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी मोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklutkum, sumia
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीन शाराया सोर पदवेदा देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकलेच पुता सोमया देवा देवाचे शेळे तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. मोगाळ बापा पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयली. तशें सासांचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायेलाशी म्हजेर फितुरी केल्ले पोरजेशी धाडटा. ती आनी तिचे पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कळपल्यात. तांच्यो पूत धुवो आपल्या वाद्याच्यो आनी दारूण जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटा. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर अमकें अमकें सांगता. ती आयकूं वो ना आयकूं आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर घोराण्यांक घुमून येतले. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्परा आमची काकूट कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. स्वर्ग तुजें ठिकाण, तुय म्हजे दोळे तुजेर उबान लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलेले असतात. जबाब. सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. जशे चाकोनीचे दोळे आपले गोरकानीच्या हाताचेर गोट दवरलेले असतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूट कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब. सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. काकलूट कोर सर्वेस्परा आमची काकलूट कोर. मनीस आमची एकदम चोड बेपरवा करतात. खरेंच आपलीच बोडाय दाखयतल्यांच्यो मस्कोऱ्यो गोरवान फुगलोल्यांची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा. जबाब. सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. भागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, इतल्यान उठोन प्रकाशन्यान पासत हांव गोरवान फुलो ना जावंक म्हाका स्वतावंक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोमयाक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मोजत तुका पुरो, कित्याक अशक्तायेन म्हजें बोल संपूर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोल म्हजे सवें वसच्याक कुशेन म्हजे अशक्तायेची वळवीक करतलो. म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हजे अशक्तायेन अपमानांनी, अडचण्यांनी, दुमाल्यांनी आनी तोलमोल्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक
जेन्ना हांव ओसोक तेन्ना हांव सोंकतीवंत. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गोरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजू तुयतान भायर सरून आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो. सोबार जाणां ताचें आयकून ताचे शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगलें हाका खंयचें आयलां आनी ताका दिल्या ती जाणवाय कसली आनी ताच्या हातांनी असलीं विस्मितां घोडटा तीं कशीं. हो तोवय न्हय काय, मारयेचो पूत, जाकोब, जुझे, जुदास, सिमांव हांचो भाव. ताच्यो भयण्यो हांगा आमचे मदें रावतात न्हय. आनी ताचे विशीं तीं घुस्पतालीं. पूण जेजून तांकां सगल्यांक म्हणलें, प्रवाद्याक फकत आपल्या गांवांत, आपल्या घोराब्यान आनी आपल्या सोयऱ्यां दायऱ्यां मदें मान ना. आनी तुवें कसलींय विस्मितां करूंक ताका मन जालें ना. आनी थोड्या वायटाकारांचेर हात दवरून ताणें तांकां बरीं केलीं आनी तांच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो, 2 जाग्यांचेर काळजांसान मागणी ओंटीन आयकोंक मेळटाय, ओंटीक आयकोंक मेळटाय. म्हजी जागा कितें सांगाय? 2 जाग्यांचेर. 2 जाग्यांचेर सारकी काळजांसान भोगतीन मागणी आयकोंक मेळटाय. डिफिकल्ट जाता जाल्यार हांव सांगता. दुसरी सुवात म्हणल्यार एअरपोर्टाचेर वयता आसतना, फ्लायटीन भितर वता आसतना वो कोण पावोवपा येयलो आहा तो एक म्हणटा, बरे भाशेन पावल्या पुरो, काळजां मागोता, कित्याक खबर ना वयर भायर रुडलोलो देंवतो जाल्यार. आनी दुसरे सुवात जी चडशी बावडतान मागणी आयकोंक मेळटाय ती हॉस्पिटलां ओंटींक. कित्याक थिंगा बावार्थान मागताय, बोरवोशान मागताय, सायबा मुगे कोण बोर ना तेका बोर कर. म्हणटली कपलां आयकों येनाय, इगोर्जी आयकों येनाय, प्रेयर रुमां आयकों येनाय ना. कित्याक ह्या जाग्याचेर मेळटा आसतना आमी आमगे बोडाचेर पाती येताय. पूण जेन्ना संकश्टान आहाय तेन्ना देवा बोडाचेर पाती येताय. हेका लागून ह्या 2 जाग्यांचेर आमकां सुबेज आयकोंक मेळटाय ती भावार्थान मागणी. आनी ह्या 2 जाग्यांचेर तो सुबेजसर आयकोंक मेळटाय जाल्यार देव उरफाटें बरयता. आनी देव उरफाटें बरयतना जायते फावटी आमकां कितें कितें शक्तीवंत दिसत देवाक असोक दिसत, आमकां कितें तें बरेंपण दिसत तें देवाक गोडेक प्रमाणीकपण जाय. आनी हे खातीर देव रावता आमचे सवेन देवान दिल्लें आसा तें बरेंपण जियेतले आनी दिल्लें बरेंपण जिवन देवाक महिमा दितलेत. म्हणून 2 जाण भिकारी आसले आनी 2 जाण भिकारी ते एका जाग्यार सावन दुसऱ्या जाग्यार भीक मागत भोंवताले.
आनी अशें भोंवताले तेन्ना तातूंतलो एकलो जिगान आसलो, बरो जिवान आसलो. दुसरो आसा तो ओसोक्त आसलो, मातसो ओपांगूड आसलो. हो जिगान आसा तो ओपांगूड आसा, ताची सदांच फकाणां करतालो ताच्या ओसोकतायेची. आनी ओसोक्त आहा तो सदांच देवाक म्हणटालो, सायबा म्हाका पाव, म्हाका केन्ना तरी बरो कर, तुजो पिकोवणेचो हात लाय म्हणून. आनी ते दोगूय बराबर भीक मागून एका जाग्यासान दुसऱ्या जाग्यार वेताले तेन्ना एका गांवांत पावले. थंय त्या गांवचो राजा, ताचो वयज मेल्लो आनी ताचो झुजपी फुडारी मेल्लो. आनी त्या राजान अशी एक जायराती दिली, कोणूय मोच्या वयस जावंक सोदता आनी जो कोण बोडवंत आसा, जो म्हजी राखण करूंक सोदता, ताणें आपल्याची एप्लिकेशनां दिवची. जायत्यांनी दिली. तातूंतलीं 2 राजान वेंचून काडली आनी दोगांयकूय आपोवन सांगलें, पळय तूं म्हजी राखण करूंक सोदता न्हू, जाल्यार तुज्यान कसो प्रवार करूं येता, तूं सगळ्याहून शक्तिवंत म्हणून. आनी तेन्ना त्या मनशान अशें म्हणलें की, राजा साहेबा, कोणूय ह्या राजाचो गोट मनीस आहा ताका हाड, हांव ताका एकूच मूठ मारून न्हिदयता. दुसरो वयस आसलो ताका, ताणें विचार केले राजान, तूं वयस जावंक सोदता न्हू म्हजो, जाल्यार एक सांग, तुज्यान कसो प्रवार करूं येता, तूं सगळ्यान बरो वयस म्हणून. आनी तेन्ना वयसान सांगलें की, राजा साहेबा, कोणूय पिडेन पडलेल्या मनशाक हाड, हांव ताका इलाज दिता आनी बरो करता. हे दोगूय थंय पावले तेन्ना कोणाक नाका आसले, आपल्याचे कोण मेलोले, हांकां दोगांयकूय दवरले, दोगांय भीक मागप्या आनी राजा शिनवेले. जो कोण शक्तिवंत म्हणून दाखयतालो ताणें म्हणलें, जो कोण बोडवंत आसलो, जिगान आसलो, त्या भिकाऱ्याचेर एकूच मूठ मारली राजा मुखार आनी न्हिदायलो. दुसरो जो कोण ओसोक ओपांगूड आसलो, ताका ह्या वयसान ताका ओको दिवंक सुरू केलें आनी एका सुमना भितर चलोसो केलो. आनी जाता जिगान आहा ताका न्हिदायलो कित्याक, आनी जो ओपांगूड आसलोलो ते कित्याक उठायलो काय. कित्याक मुगे सुय ती रामायण सांगलें म्हणटा राम कोण काय आमी विचारून. बाबू भयणानो, हीच घडणी आमच्या जिवितान घेवया. आनी आमच्या जिवितान घेतना जायते पावटी सगळें बरें आहा न्हू, देवा उगडास तरी येता, येना. पूण सगळें उचांबोड जाता, जिवितान दूख कोश आडकोडी येताय, तेदोना देवा उगडास येता काय येना. आनी हेच खातीर भाग्योन पावलो जो आमकां दुसरें वाचप जाय आमी आयकलां, तातूंत म्हणटा, जेन्ना वसप तेन्ना क्रिस्ताचें बोड म्हजे सवेन दिसून येता. जेन्ना आमी असोकताय अनुभवता तेन्ना आमी जाता ती वस्त करता ती म्हणल्यार देवाचेर पातयो. आनी देवाचेर पातयो एक पावटी देवान मागलेली वस्त दिली, मागीर देवा इसवताय पसारकारा भाशेन. खंयच्या पसऱ्या तो आमकां तर वस्त मेळ्ळी, तो पसारकार बरोच, तेगे कोर सगळें मेळटा. जो तो ज्या दिसा त्या पसारकारान म्हळें ना ही वस्त ना, तूं सोदीत ती मुको ना, केसो पसार रे गेलो म्हणटाय काय म्हणे, मागीर देव पसारकार मागोत तें दिना सोड्या, मागोत तें दिलें बरो, सगळें मागोत तें दितलो. आमी चोया कोण एक धाकटें भुरगें सुरी मागोता आनी बरी धार आसलोली सुरी, हांवान तूं दितलें, ताका ते सुरये पाटी कुल्यार दिनाय आमी हेडोंकू. कुल्यार कित्याक दिताय जाणाय, ते भुरग्यां कित्याक ती सुरी घेवन वायट कोतो मो. जीव सोर जाणार तो आमकां बरेपण दिवपाना काय. देव जे जाणा आमचे वस्ती के मागलो आहा ती आमच्या फायद्या आहा वो ना, फायद्या ना जाल्यार दितो काय तो आमकां. दुसऱ्या वदान शुभ वर्तमान घेवया. जेजूचें बरेपण ताका शीम आनी मेर नासलें.
आपल्या गांवगारा देखून ताणें बरेपण केलें. पूण गांवगारा बरेपण केलें तेन्ना लोक म्हणूंक लागलो, हो मारयेचो पूत न्हू, हेगे भाव भयण आमचे बराबर जियेताय न्हू. आनी दुसरें म्हणटलें, जेजू भाव भयण आसलो काय मू. बाबा भयणानो, एक मतीन दवरया, जुदेवा मदें मावशी भाव, मावशी भयण, भाव आनी भयण तांकां एकूच उतर. ह्या खातीर भाव भयण म्हणलेलें आसा तें कितें जावं तें सायडीन घेवया. जेजू सांगता तें मानून घेवचे सुवातेर खंय गेले? फामिलीचे गेले. हांव आनी तूं कोताय काय कोणाय, कोणें तर कितें सांगिल्लें जाल्यार म्हणटाय काय म्हणाय, तूं म्हाका सांगो कोणू, पायन सांगो, मायन सांगो, भुरग्यान सांगो म्हणटाय काय म्हणा, तूं म्हाका सांगो कोणू म्हणटाय काय म्हणाय. शेजाऱ्यान सांगल्यार आनी नाकाच, तूं मुगे चेड्याचे दोड फोटा, तूं मुगे चेवडाचे दोड फोटा, तूं आमचे दोड फोटा, ताका लागून ती वस्तू आमकां सांगता म्हणटाय काय म्हणाय. हांव जावं सायबा म्हणाय जाल्यार देव बरें करूं, बरी भाग्यवंत आसतली मुगे परसा. आतां ह्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमी करता, ह्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमी अनुभवता तेन्ना आमी एक वस्त आमच्या मतीन दवरूंक जाय. जावं शक्तिवंत जावं असो, आमी सगळीं देवाची, आनी सगळीं देवाची जाल्यार गोरवान बरोवंक फावना. कित्याक देवाक आनी गोरवाक पडना. जो तर कसली वस्त म्हज्या बरेपणा पासत तर केल्या, जो तर कसली वस्त म्हाका बरें हाडूंक तर देवान तर निर्मिल्या, ती म्हज्या पासत वावुरतलीच. खंयची वस्त देवान तर म्हाका शिडकावंक तर वापर केला जाल्यार ती म्हाका शिडकायतलीच. हे दिसान घडये युरो कप चयता आसतले, म्हणटाले काय म्हण आहले पुर्तुगाला टीम बरी आहा, शुवर जिखता. खंय आहा पुर्तुगाला टीम? घार पावली. कित्याक? पिड्यार. सगळे रावताले, जिखतले मग कित्याक टीम बरी आहलोली, पण जिखिली. थोडे असो टीम म्हणटाली आनी केन्नाय वयर सरपाच्यो न्हय, त्यो जिखोना मुखार पावल्यो काय पावलो न्हय. आनीच वस्त आमच्या जिवितान दवरया. देव अशक्तांक विचून काडटा आनी बरेपणाक पावयता. देव म्हज्या जिविताची अशक्त घडयो आसा त्यो विचून काडटा आनी म्हाका बरेपण दिता. देव म्हज्या जिविताच्यो अशक्त घडयो आसा त्यो तर विचून काडटा आनी तर म्हाका तर बरेपण दिता जाल्यार हांव आनी तूं म्हणटले काय, सायबा केदो दिलो काय तुवें, केदो केलो काय तुवें, म्हाकाच कित्याक काय हें सगळें हांव कितें अनुभवता काय म्हणटले काय, भावार्थान मानून घेता म्हज्या उण्या भावार्थाक आदार दी म्हण. उबी रावया. सात मानता देवाक, सोरपदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं कर्म सांबाळलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुस्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निगी पिलो, तो मेल्या मोदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, उडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ले आपोणे देवाचे मोगाचे देणे म्हूण स्विकारून आपल्या आपोण्यांक सोंपता ते पोरी आपले मुण्यारपण चलोवंक आनी आपले पोचेक जेजूचे नीज रूपकार ते जावंक पावूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. देशाचो आनी राज्याचो कारभार चलयताल्या फुडाऱ्यांनी पक्षपात्याचें आनी वेगळोजराचें मोन सोडून नीच वाडटीपणान आनी जापसालदारकेन पोजेची सेवा करूंक आनी अदीक करून दीन दुबल्यांची आनी बारायलेल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे
ऐकून घे बाबा. आख्खे मुनिस्कूल देवान रचलोली आनी आशिर्वाद वाडयलोली फामील म्हूण वळखून दर एका वियोतीक जेजूच्या रुपान आमचे वाटेचो सांगाती आनी इश्ट कसो पळोवंक आनी ताका मोगान आनी मानान लेखूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आयज सांत पेद्रू दोमदुताचे संस्थेच्या वावराक भेटयलोल्या आयताराक आमचे मिशनरी कार्य मानून घेवन जेजूची कोतकोतीत आनी दिरादीक मिशनरां कशीं चलोवंक आनी आमचे मदलीक मिशनरी आपोवणी उपजोवंक घडटा ते भाशेन आमचो तेंको आनी सहकार आमी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. बापा मगडा तूं आमकां दिताय तें उदारपणान मानून घेव. तूं दिताय तें उदारपणान मानून घेवन आमची असोक्ताय मानून घेव. हीच असोक्तायेंतल्यान आमी जाता तितले तुका लागीं सरूंक आमकां तूं आदार दी. आनी तुजेंच बरेंपण आमचे सवेन ह्यो असोक्तायें देखून पडोवंक आमकां तूं तयार कर. तेच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. कितें घालताय देवुण्या, कितें घालताय ते घालशी. यादीक बाबाच्या हातान कितें विधीर दवरताय, कितें घालताय देवुण्या, कितें घालताय ते घालशी. यादीक बाबाच्या हातान कितें विधीर दवरताय. मोसोत आनी गूळ मोचे काळीज आनी मोग मोसो सोतोस आनी दूर सगळी मोची शीळ घालता. मोच्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हण म्हाका. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोकाळ बापा पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयली. तशें सासांचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर्व कड्यान सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेसांक जिवीत सासनाचें. आपल्या महिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pofid, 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 dolbarato, sorbes potu, pofid, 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 dolbarato, sorbes potu.
disporaci na vieta takay kasum unsurgi tu kasum. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या अपवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच पोरींच्या वडदा तो साणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवा आसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेडच्याक तुमचें बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करा Pavartață gut. Gesù melo, Gesù ci vonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक हांव तुजी सेवा करूं आमकां फावो केल्यां देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेले आमा समेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेचो पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तें पडचोडीत मुखार मोडपणूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन दोन व्रतान चोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां Amen. आमच्या सोडवणाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन मुडिया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाकान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासतां आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी
ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडीच्या शेवणाक आपयलां ती आमी सुभागी Somia Twe Moche Pitorio Maka Fauna, Duce Katsutran, Makapolaiki Eltili. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया बापा येद्या व्हडत्या देण्यान तुवें आमकां बोल्लें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं आनी आमी तुका निरून तरी वाकाणू आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amen. बाबू भयणो आयच्या ह्या मिसाची वाचपां करतल्या अनवटे विभाग तांकां देव बरें करूं म्हणटा फुडल्या आयताराक वाचपाची जबाबदारी घेवन फिरगोजेची आमच्या कपेलाची तरणाटी एक बरो देखणार आर्जिकॉल रावपी ताणें कपेलाक भेटयल्या 2000 रुपया ताका देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार संवसारांतली कोवीड पिडा नपय जावंक मागणे सोर्गींच्या बापा सर्गींच्या बापा आमची काकलूट कर आमची काकलूत कोर जेजू क्रिस्ता येजू क्रिस्ता आमची काकलूट कर आमची काकलूत कोर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आमची काकलूट आमची कर काकलूत कोर सोद पदवेदार सोर पदवेदार आनी काकलूटसार बापा आनी काकलूत सार बापा तुझ्या पुता तुझ्या पुता जेजूच्या जेजूच्या उमळीत रोगता आमोळीक रोगता संवसारांतली संवसारांत मारेकार मारेका कोवीड पिडा कोविड पिडा धुवून काड धुवून काड आनी आनी पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान उज्यान तिचो व्हायरस तिचो व्हायरस उलपावून उडय उलपावून उडय भोव भोव काकलूटसार बापा काकलूत सार बापा कोवीड पिडेक कोविड सापडून सापडून कश्टवतल्या कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणाचेर आमच्या बाबा भयणाचे तुझी दयाळ दयाळ दीस घाल दिश्ट घाल आनी आनी तुझे तुझे पदवेदार मोजोतीन पदवेदार हे मोजोती मारेकार हे पिडेक मारेकार पिडे इलाज मेवला तो इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडूं आमकां गुणाक पडू पिडेस्तांक पेकोवणी पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर फावो कोर पिडेस्तांची पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची सेवा कोत्तोल्यांची राखण कर राखण कर आनी आमकां आनी आमकां सगल्यांक सगल्या हे पिडेंतली हे पिडेंतली निवार निवार भाग्यवती मारये भाग्यवंती मारये तुझ्या गोपांत तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता आमी आसरो सोदता आमकां साडू नाका साडू नाका हे आकांताच्या या कथाच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन Ci modenduro Eka pritina Dio Soliami potutnara Taci
ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेसूक आमची मोदे दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशाक जिखून जेसू चलो मोगा रस्तो आमी दवरया पेल्या चाकरी जेसून केली पेल्या चाकरी आमी करया पेल्या चाकरी जेसून केली पेल्या चाकरी